बरं घेऊन घेता म्हणजे आमचं जुमच काय ना बाहेर तोडतोच जातो अँड्रॉइड झूम नाही ना झूम झाला ब्लर जातो शेवटी काय पावळ ना मला म्हणा येईल झूम नाही एक्शन आमचे काम चालू आसा न्ही हांगा आणि फॉरेस्ट डिपार्टमेंट कितें आसा ताजे इनिशिएटीव घेतल्यान ताका पुशअप करतले एकदां दोनदां पुशअप केल्लोय ताका पण फक्त ते सायड ते म्हणटात की ते सायडच्यान ताका परत धांवून हे सायडीक घालो म्हणून तो उरलो ताका लोक हांगा डिस्टर्ब करतात सपोज जर तो व्हायलंट जर जालो हत्ती जाल्यार कितलो कोणाक तो कसो मारता तो हत्ती ताणी पिक्चरांनी तरी मुवींनी तरी पळयला आसतले तो सोडीन धरता जमनी आपडटा पांय दिता वयले लोक मागीर कंपेन्सेशन सोदतले गव्हर्मेंटा कडेन. It will be the inefficiency of the government, they will say, because government did not take the proper measures for that. पण हे लोक समजून घेना की आम्ही तर दिसप म्हळ्यार सुद्दां अति वायलंट जावपाक शकता. These people are trained. They know the body language of the animals. The forest department आसता बॉडी लँग्वेज खबर आसता तांकां जनावरांची. So they know. We should not disturb them. Even हांव म्हाका येवपाक सोदिनासलो कित्याक फक्त 2-3 कडेन म्हाका 2-3 फावट इंस्ट्रक्शन दिलें हांवें पुलिसांक. तरी पुलिसांक ते लोक आयकना. लोक पुलिसांक आयकना म्हणून म्हाका हांगा येवचो पडलो. I came here only for the safety of the people. Rest all the job of pushing the elephant in the jungle is their job. They are doing it. Day and night they are on the duty. लोकांक सांगता इतलेंच सोदता की हांगा डिस्टर्ब कांय करूं नाका. तांकां हत्याक कशें पळय वचपाक जाय त्या प्रमाणे तांकां वचूंक दी. लोकांक जर दिसलो हत्ती वायलंट जातलो डिस्टर्ब जातलो तो डिस्टर्ब जालो जाल्यार हत्ती तो कितें कसो हाटापा येवपाना मागीर तो ते रिस्क नाका फुडें कॅज्युअलिटीज कांय नाका. There should not be any loss to the human life. So that is what my intention. Because of that intention, I came over here so that people get aware. म्हणून हेच आता लोकांक प्रिव्हेंट करप म्हळ्यार ते प्रिकॉशनरी मेजर घेतो. बाकीचे ते जनावर ते ताका CPC खबर ना, IPC खबर ना, आमचे BNS खबर ना ताका. हो एकच हत्ती आसा आनी हो त्या हर्डांतल्यान खंय तरी चुकला. तो जोपर्यंत ताका त्या हर्डाचे सिग्नल मेळना तोपर्यंत हांगाच उरतलो नाल्यार तो ताका खंय तरी ते सायडीक ते पुश करून थंय ताका हर्डांतले सिग्नल मेळटले ते हर्डाक जॉईन जातले. म्हणून ताका फक्त ते पुश करपाचें काम आमचे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट करता. सो ताका डिस्टर्बन्स कांय जावपाक जायना. एअर ऑफिसरा कडेन आसा सद्या आमी ताका आतां अरेस्ट करतात हांगाच्यान ताका आमी फुडें कशें स्लो कसो वयतलो लोकांक त्रास करिनासतना तो कसो वयतलो हेजेर आमचें सद्या लक्ष लोकांक आमच्या कांयच कॅज्युअलिटी जावपाक जायना तेजेर आमचें चड लक्ष आसा. आनी कन्सर्न अबाउट शेतांतल्यान आमी ताका जाता तितलो तो उठतकूच स्लो मुवमेंट करून आमी ताका फुडें पावोवपाचो प्रयत्न करता. ते येयलो फाटीं आमी ट्राय करता ताका फुडें व्हरपाचें तेन्ना तो ते कितें मनांत येयलें काय खबर ना पूण तो आतां परत फाटीं येयला. आतां तो परत मुवमेंट स्टार्ट जाला तेजो फुडें वचपाक. तोच मुवमेंट आमी कंटिन्यू दवरतले स्लो अशें कित्याक एकदम वायलंट जाय जाल्यार परत गांवांत एक थोडो भंय दिसता सगळीं घरां आसा. हांगा राती एंट्रन्स जाला म्हणटाले 2 जावं कितल्यांक तरी म्हाका दिसता 9:30 10 हांगा येयला तो गांव फिरला आनी आतां ते रवींद्र गवंडी हेचे शेतां खातालो एक 1.5 वर आसलो थंय. आतां तो भितर गेला तो दिश्टी पडना आनी ते बाबडे फॉरेस्टाचे सबंद सगळे सायडीन एका हे करून आसात गांवांत येवंक जायना म्हणून. आनी जर आमची एक रिक्वेस्ट आसा हे हांगासरले वर्षातून महाराष्ट्रांत धाडटले लॅबोरेटरी ते लोक महाराष्ट्रांत करतात. तेजे खातीर कितें तरी स्टेट लेवलार कितें तरी जावंक जाय ते डिस्कशन करून कितें एकदां सोल्युशन दिवंक जाय नाल्यार डेली हे कितें लोकांचे जीव आनी कितें जालें जाल्यार मागीर धाडटले जावतले. तेजे खातीर कितें तरी सोल्युशन काडपाचें अशें आमची रिक्वेस्ट आसा.